पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया देवा मोगाक गायात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या देवा बापाची आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय समाजांत वस्तल्या वायटाचेर निशेध मारून आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक बागवेंत जुजे वाज आमकां देख. मोगाच्या भावा भयणीनो, बावतिजमाच्या साक्रामेंता वरवीं आमकां 3 केरीत मुणयारपणां फावो जाल्यांत. आमी सगळीं जेजूच्या याज्ञीक, प्रवादी आनी रायपणांत वांटो घेता. आसयेचो भाग्योंत फ्रांसीस अशें म्हणटालो, प्रीच द गॉस्पल इफ नेसेसरी यूज वर्ड. एका प्रवाद्याचें काम म्हणल्यार भावार्थ परगटप. समाजांत जायते तरेचें वायट वसता तें आमी पळयता, पूण सबार पावटी आमी पळोवन पासून आमचे दोळे बंद करता. म्हाका कित्याक पडलां अशें चिंतून आमी ओगी रावता. आमी सगळ्यांनी एकामेकाचो हुस्को धरूंक, सृश्टीचो मोग करूंक, सगळ्यांचें बरें चिंतूंक आनी गरज पडटा तेन्ना आमचो प्रवादीक ताळो समाजांत वसतल्या वायटाचेर आमी उबारूंक, आमकां देवाचें बळ जावंक, बागेंत जुजे वाजाचे विणवणेन जेजूचो आदार ह्या नोवेनांत मागुया. तशेंच आयज दामांव मिसांव तशेंच पोंडा आनी सांगे वाराडा बरोबर वांटो घेतात. तेच परी 2 प्रांतीक लोकसंपर्क साधनाच्या आनी न्यायसभेच्या ट्रिब्युनल वावराक तशेंच तियात्रीस्त भावा भयणां पासत आमी मागता. प्रितीच्या बाबा भयणो, आमच्या बाबान उच्चारलेलीं उतरां आमची करून आमचो प्रवादीक ताळो उबारूंक बागयोन जुजे वाजा भाशेन आमी धीर बोड घेवंक जायते पावटी चुकल्या, फाटीं उरल्या, दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों.
kakutko, sumia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, sumia kakutko, sumia kakutko. एमीस आमी भेटयता केजी आनी केलन दोराद हांकां बरी भलायकी मागून आमी आमच्यो खासगी गरजो देवाक उबारुया. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या बागियोन जुजेवाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजियेच्या शिमापुऱ्यान परजोडायली. तुझ्या चाकरान तुझे देवीक उतर परगटलोले आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले तुझे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासनांक. हेब्रावांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी उलयता तेन्ना नव्या संवसाराचो अधिकार देवान देवदूताक करूंक ना. एके सुवातेर कोणी अशें बरयलां, मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक, आदावाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घातलाय आनी सगल्यो वस्तू तुवें ताच्या पांया तळा घातल्याय. सगल्यो वस्तू ताच्या पांया तळा घातल्यो जाल्यार ताचे खाल घालिनासतना कांयच एक दवरूंक ना. खरें म्हणल्यार सगल्यो वस्तू ताचे खाला आसा म्हूण आमी आजून पळय ना. पूण देवदूता वोन मातसो ल्हान जातोल्याक मुणगे जेजूक तांणी मरण सोसूंक देखून आतां मोहिमेन आनी पोरजोलान बोल्लोलो आमी पळयता. देवा उदार कशे प्रमाणे तांणी सगळ्या मनशां खातीर मरण सोसूंक जाय आसलें. देव सगळे वस्तूंचो ओरोम आनी शेवट जायते पुतां दुवांक वैभवान व्हरूंक सोदतालो देखून तारोनाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्यांक तांणी पयलो कोश्टा वरवीं सोपूर्ण करूंक जाय आसलो. कारण पवित्र करता तो आनी पवित्र जाता तीं एकाच मुळांतावन उपजतात. हेच खातीर तांकां आपली भाव भयण म्हणूंक तो लॉजेना. देखून तो अशें म्हणटा, म्हजे भावा भयणी मोदें तुजें नांव परगट करतलो. ताची जोमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. देवाचें उतर हे देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे हाताचेर रोचण्याचेर तुजे पुताक तुवें अधिकार दिलाय. जबाब, तुज्या हातांच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितले वर्ते नांव तुजें. मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक, आदावाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब,
तुझ्या हाताच्या रोचनाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. तोरी आसतना तुवें ताका देवदूता परोच मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुजेच हाताचे रोचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांयां तोळा दवरलाय. जबाब, तुझ्या हाताच्या रोचनाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. मेंढरां गोरवां रानांतलीं सुजां पोरीं हेणे तिणे उबतलीं वारेवेलीं सुकणीं आनी उदकांत फिरतलीं दोर्यांतलीं मासलीं सगळीं ताचे यादीन केल्या. जबाब, तुझ्या हाताच्या रोचनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिले. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर मानून घेतात. देवाचें उतर मानून घेयात. मनशेचें उतर कशें न्हय. बोगोर देवाचें उतर कशें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे चित्रक्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शिस्त काफरनामा पर्यंत गेले आनी सोनवार पावतोच जुदेवाच्या देवस्थानांत भितर सरून तांकां तो शिकोवंक लागलो. आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो. कित्याक धर्मशास्त्रा भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेले परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बसुल्लो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हणलें, नाजारेतच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र भक्त. पूण ताका जेजून धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हें आनी कितें? नवी शिकोवण ही आनी अधिकारान दिलोली. मेळ्या आत्म्याक लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचे आयकतात. आनी रोखडेच गलिलियाच्या आख्या प्रांतांत ताचें नांव गाजलें. चित्रक्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणो, आज नोवेनाचो 8वो दीस आनी ह्या 8व्या दिसाक आमचो विशय जावन आसा समाजीक वायटाचेर तुजो प्रवादीक ताळो उबारून शुभ वर्तमानांचो परगोटणार जा. कशें आमी करतले 3 वांटे आसात ह्या आयच्या विशयाक. समाजीक वायटाचेर परगोटणार, शुभ वर्तमानांचो परगोटणार आनी प्रवादीक ताळो. प्रवादी म्हणटात तो कोण? देवाच्या नांवान उलयता पळय तो. कितें उलयता तो?
देवाक जाय तें ताका जाय तें न्हय, देवाक जाय तें. म्हणटोच हें प्रवादीक कार्य देवान म्हाका बावतिजमान दिलां. आनी बावतिजमांतान हो म्हजो प्रवादीक ताळो म्हणजे देवाक जाय तें उलोवपाचो ताळो जो देवान म्हाका दिला तो हांवें वापरूंक जाय. आनी वापरतना देवाची कशी कितें ती हांवें पोरजेक दाखोवंक जाय आनी शिकोवंक जाय. आतां आज हो प्रवादीक ताळो उबारून समाजीक वायटाचेर निशेध मारूंक म्हणला. आयच्या समाजाचेर आमी नदर मारल्यार आमी कितें पळयता? आयचें पयलें वाचप हेब्रेवांक बरयल्ली चीट आमकां म्हणटा मनीस कोण गा? तो शेतांतल्या तोंडा सारको. इतलो ल्हान जावनूय तुवें ताका कितलो वयर काडलाय, मातशें देवदूतां सकयल दवरलाय, केदो व्हडलो मान तुवें ह्या मनशाक दिलाय. पूण इतलें आसुनूय हो मनीस तुका ओळखना, हो मनीस तुजी कशी करूंक सोदिना आनी हो मनीस तुज्यो मान्यो ह्या संवसारांत वेव्हारांत घालूंक फाटीं उरला. जाल्यार बाबा भयणो, आयज समाजीक वायट म्हणटात तें आमी कशें समजून घेवचें? म्हज्यान तें 3 तरेन समजून घेवं येता. पयले सुवातेर समाजीक वायट देवा सवें, दुसरे सुवातेर समाजीक वायट पेल्या सवें, तिसरे सुवातेर समाजीक वायट पर्यावरणा सवें. पयले सुवातेर देवा सवें. आयज देवाच्या नांवान मनशां मदें मनशांनी झुजां घातलेलीं आमी पळयता. आनी देवाच्या नांवान हांव देवाचो भक्त, हांव देवाचो मनीस, आनी देखून देव म्हाका सांगता हें झूज जावचें वो हें झूज आसचें. म्हणटोच देवाच्या नांवान आमी आयज झुजां निर्माण करता. दुसरें, आयज समाजाचेर नदर मारल्यार समाज म्हणटा धर्म कितें? धर्म म्हजी सत्या काडटा, धर्म म्हाका आपली शिकोवन दिवन म्हाका सोकलाक दवरता. म्हणटोच म्हाका धर्म ना. हांव पातयेता कोणाचेर सर बलिश्टाचेर, ताचेर पातयेता हांव, पूण म्हाका धर्म ना, हांव सगळे धर्म जियेता. बाबा भयणो, हें आयज आमच्या समाजांत भितर सरलेलें वायट. म्हाका म्हज्या आवय बापायन बावतिजमान दिल्लो म्हजो भावार्थ आसा, हो भावार्थ म्हज्यान विकूंक जायना. आनी हो भावार्थ ना जाल्ल्या भाशेन म्हज्यान जियोंक जायना. जाल्यार म्हज्या प्रवादीक ताळ्या वरवीं हांवें तुका शिकोवंक जाय आनी तुज्या प्रवादीक ताळ्या वरवीं तुवें तो संदेश दुसऱ्यांक पावोवंक जाय. ही तुजी म्हजी आमची समेस्तांची जबाबदारी. देव आसा, देव संवसार चलयता, देवा बगोर ह्या संवसारांत कांयच ना. मागीर घडये ताका आमी दुसऱ्या रुपांनी ओळखत, पूण तो ना अशें म्हज्यान म्हणूंक जायना आनी तो नासल्या परी म्हज्यान जियोंक जायना. जाल्यार ही दोनूय स्वतांक गरजेची आयज. ताच्या नांवान मनशां मदें फुटी घालप हेंय समाजीक वायट. दुसरें, तो नांच जाल्ल्या भाशेन ओ ताजो अधिकार म्हजेर नाका म्हणलेल्या भाशेन हांवें जियोप हेंय वायट. आनी देखून आयज समाजीक वायटाचेर निशेध मारूंक आमी प्रयत्न करता आसतना मागीर जुजेवाज आमकां देख. ताणें न्हयच देव आसा म्हूण मानून घेतलें, ताणें न्हयच देवान आपणाक पाठयला म्हूण मानून घेतलें, पूण ताणें देव आसा म्हूण आनी आपणाक पाठयला म्हूण मानून घेवन ह्या देवाचें आसणें जावंक तो वावुरलो. मागीर तें खंयी जावं, राजा मुखार, आपल्या शेळयां मुखार, पिडेस्तां मुखार, अशोक्तां मुखार, सगल्या मुखार ताणें देव आसा म्हूण दाखयलें. देखून जो राजा काल ताचेर आड आसलो ताका बुणकुणीन घालूंक सोदतालो आनी थोडो काळ घातलेलो, तोच राजा आयज ताका सत्या दिवन म्हणूंक लागलो तुज्या देवाक तूं परगोट कर. कित्याक जुजेबाजान न्हयच देव आसा म्हूण मानून घेतलें, आपोण त्या देवाचें हातयार म्हूण मानून घेतलें आनी ह्या देवाक परगोटूंक म्हजें मिसांव आनी म्हजें कार्य म्हूण मानून घेतलें
आनी सगळे आपल्या जिवितांत तें परगटलें. हें पयलें सोत आयज आमकां उलो मागता ह्या समाजीक वायटाचेर निशेध मारूंक. दुसरें समाजीक वायट आमी आज आमचे सरभोंवती पळयता ते मनशां मदें मनशांचे वांटे केल्ले. मागीर ते धर्माक लागून जावं, मागीर ते जातीक लागून जावं, मागीर ते कातीक लागून जावं, मागीर ते दर्ज्याक लागून जावं, कशेय भासांनी आमी आयज आमचे मदें वांटे केल्यात. आमचो धर्म तुका आनी म्हाका म्हणटा एक देव, ताका तेग जण. बाप रचणार, पूत सोडवणार, पवित्र आत्मो संवसार चलयणार. ह्या पुता वरवीं आमी सगळीं बापाचीं आपणायलोलीं भुरगीं. ह्या पुता वरवीं आमी सगळीं बापाचीं आपणायलोलीं भुरगीं. आमी तर सगळीं बापाचीं आपणायलोलीं भुरगीं. आमी एकामेकाचीं भाव भयणां. मागीर हांव खंयच्याय धर्मांचो जावं, आमी एकामेकाचीं भाव भयणां. म्हणटोच धर्मांच्या नांवान, जाती कातीच्या नांवान, गिरेस्त गरीब ह्या नांवान, ओ गांव मनान धरून त्या नांवान हांव आमचे मदें फूट घालतां, दुस्पोट हाडटां, भेदभाव उपरासचो कोत्तां आनीक दुसऱ्याक सोकलाक दवरपाचो प्रयत्न कोत्तां. हें आयज आनीक एक समाजीक वायट. आमी सगळीं एक म्हूण सगल्यांचे ओख राखून, सगल्यांच्या आदाराक पावून, सगल्यांच्यो गरजो शार्ती पावून आमी एक राष्ट्र, एक भावपण, एक चार हें परगटूंक जाय. आनी हें जुजेबाजान केलें. कोणाचेच मदें अंतर घालिनासतना आनी कोणाक तांचे भाशे प्रमाणे, जाती प्रमाणे, काती प्रमाणे अंतर करिनासतना सगल्यांची एक सारकी सेवा केली. आयज ह्या समाजीक वायटाचेर आमी निशेध मारूंक गरजेचें. आनी कसो निशेध मारचो? घडये उतरांनी हांव उलयल्यार तें तितलें मानचें ना आनी घडये तें समाजाक समजुचेंय ना. म्हज्या जिविताची चाल, वागणूक आनी देख म्हत्वाची आनी गरजेची. हे दिशेन आमी तर एक एकलो जियेवपाक लागलीं, आख्खें वातावरणूच बदलतलें आनी सगळें नवें जातलें. आनी हें करूंक जुजेबाज आमकां देख, ताणें ही देख दवरल्या. सेलांवाचें आख्खें वातावरण ताणें बदल्लें आनी सेलांवाचें आख्खें रूप ताणें नवें केलें. कशें? मनशांच्या एकवटा वरवीं सगळीं एक म्हूण दाखोवन, शिकोवन, ते दिशेन आपूण जिवन. म्हणटूच आयज हे समाजीक वायटाचेर आमी निशेध मारूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, आयज समाजीक वायट म्हणटा पळय तें आमचें पयलें वाचप सांगता त्या परी. मनीस कोण गा? इतलो असक्त जावन तुवें ताका वयर दवरला. कित्याक वयर दवरला? कित्याक तो म्हजे रचनेचो तेंगशी. हांवें सगळें रचलां तें मनशा पासत, पूण मनशान तें म्हज्या मना प्रमाणे वापरचें. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयल्या वेसवरान आमी वचत जाल्यार 28वे वडींत आमकां अशें मेळटा, वाडात चडात प्रितूम बरात आनी हे प्रितुमेचेर दोनीपण चलयात. हे प्रितुमेचेर दोनीपण चलयात ही उतरां गरजेचीं आयज आमच्या नियाळाक. हें दोनीपण म्हणटा पळय तेन्ना दोन तरेचो अधिकार आसा. म्हज्या कोदेलीक आसलेलो अधिकार आनी हे कोदेलीर तावन दिल्लो अधिकार. म्हणटोच ओरिजिनल पावर एंड डेलिगेटेड पावर. म्हणटोच हे कोदेलीर हांव बसलां, देखून हे कोदेली वरवीं म्हाका ही पदवी मेवता. ओ ओरिजिनल पावर. ते जुट्टे वरवीं म्हाका दिल्ली पदवी. आनी दुसरो, हे जुट्टेन तावन हांव दुसऱ्याक दितां पळय तेन्ना तो जाता डेलिगेटेड पावर. आतां पर्यावरणाचो दोनी कोण? रचणार देव, कित्याक ताणें रचलां. सदरेर बसला तो रचणार देव ह्या पर्यावरणाचो दोनी. ताणें म्हाका रचला आनी ती म्हज्या हातान घातल्या. म्हणटोच डेलिगेटेड पावर. आतां डेलिगेटेड पावर म्हणटा पळय तेन्ना ताका लिमिट्स आसात. ताच्यान आपणाक जाय तें करूंक जायना. ताका लिमिट्स आसात.
म्हणटोच डेलिगेटेड पावराची रचने सगळें लिमीट कितें? लिमीट ई. ताजो उकोल कोर, तातूंतल्यान पिकता तें खा, दुसऱ्याकूय खावंक दी, आनी तें पिळकेचे पिळकेक सासणांच्या सासणांक सांबाळून दवर. ही तिनूय उतरां गरजेचीं. ताजो उकोल कोर म्हणजे जाता पळय ते भाशेन ती जमीन पिकाड कोर. पावस घालतलो हांव, कोसतलो तूं, सारें घालतलो तूं. ती जमीन पिकाड कोर, ताजो उकोल कोर. पिकलां तें तुंय खा आनी दुसऱ्यांकूय खावंक दी, आनी ती जमीन पिळकेचे पिळकेक सासणांच्या सासणांक येतेल्यांक दवर. कित्याक? तूं दोनी न्हय देखून. दोनी हांव सोर पदवेदार देव जाणें रचला पळय तो. तुका दोनीपण चलय म्हणलां पळय तें डेलिगेटेड पावर. जाल्यार हे डेलिगेटेड पावरांत इतलेंच आसा. उकोल कोर, पिकलां तें खा, दुसऱ्याकूय दी, आनी तें सांबाळ. आयज हांगा आमी चुकता. आनी कितें जायत गा आमची चूक? 25 वर्सां फाटीं जमनीक मोल नासलें. आयज 25 वर्सां उपरांत जमनीचें मोल वाडलां. आनी देखून आमी जायते गोंयकारांनी क्रिस्तांवांनी व्हडली चूक केल्या पळय ती ही. UK गेल्यान ती चूक न्हय, पूण हांगा आसलेलें सगळें विकून गेल्यान पळय ती चूक. म्हजें मूड आनी ताड उमटावन गेल्यात आमी, आनी म्हजें मूड आनी ताड आनी कोणाच्या हातान दिवन गेल्यात आमी. बाबा भयणो, ही घोडी आमची व्हडली चूक जायत. आनी तातूंत मागीर सुरू जालें जमीन विकपाची, तातूंत मागीर सुरू जालें जमनीचो दुरुपयोग करपाचो, तातूंत मागीर सुरू जालें उरलेलीं सगळीं वायटां, समाजीक वायटां आयज आमी पळयता पळय तीं. जाल्यार म्हाका क्रिस्तांव कसो, क्रिस्ताचो हांव क्रिस्तांव कसो, म्हाका ही जबाबदारी आसा. म्हजी न्हय ती जमीन, म्हज्या शेपायन शेमायन सांबाळलेली. तांणी ती पुता कडेन दिल्ली, पुतान ती म्हाका नातवाक दिली. तुका विकूंक न्हय, नातवाच्या नातरांक धरूंक आनी नातवाच्या पंटुरांक धरूंक, म्हणजे तुजे फाटल्यान येतले आनी 25 जनरेशनांक ती पावूंक. जाल्यार बाबा भयणो, पयशाचे आशेन जेन्ना हे जमिनीचो आमी दुरुपयोग करता, ओती ओगडायता, थोड्या पयशांक लागून ती म्हज्या हातांतली आमी सोडून दिता, तेन्ना आमी देवा मुखार आमचे जबाबदारेन चुकता. जबाबदारी कितें म्हजी? डेलिगेटेड पावर. उसोय, खा आनी सांबाळ. ही तिनूय उतरां गरजेचीं. उसोय, खा आनी सांबाळ. आतां हे दिशेन ह्या समाजाचेर आमी आमचो वावर कोत्तेले पळय तेन्ना शुभ वर्तमानांची परगटणी जातली. शुभ वर्तमान म्हळ्यार कितें? शुभ खबर. शुभ खबर म्हळ्यार कोण? तोच बापाचो संदेशकार जेजू बापाची खबर घेवन आयला पळय तो. ताजी खबर तूं सांगूंक सोदताय जाल्यार देव जाय, देव आसा, ताका मान दिवंक जाय, ताच्या नांवान देवचारपण करूंक जायना, हें पयलें सत. ताजी खबर तूं परगटूंक सोदताय जाल्यार तूं एकलो ना, तुका सांगाती दिल्लीं हेर भाव भयणां आसात, बापाचीं भुरगीं तीं तुजे सारकीं, सगल्यांक एक मान दिवन जिये. ताजी खबर तूं परगटूंक सोदताय जाल्यार तुजी वाड जावंक, तुका राखूंक आनी पोसूंक, तुका सांबाळूंक आनी तुजे उपरांत येतेल्यांचें बरेपण चिंतून बापान हें पर्यावरण तुज्या हातान घातलां. तें उसोय, पिकाड कोर, ती पीक खा आनी दुसऱ्यांकूय दी, आनी तें दुसऱ्यांक सांबाळ. हे दिशेन जेन्ना आमी वागतल्यांव तेन्ना समाजाचो उखोल करूंक आमी पावतल्यांव, समाजान बरेपण वंपतल्यांव, देवाची खोशी करूंक पावतल्यांव. आयज बागेवन जुजेबाजाचे मजतीन हें देणें तुका म्हाका आमकां सगल्यांक फावो जावंक मागुया. उबी रावुया. आमच्यो गरजो देवा मुखार घालून ताजी गोठाय आमकां मागून घेवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. आपल्या जिविताचे देकी आनी चाली वरवीं ताणें जेजूक उतरांनी आनी कोरण्यांनी परगट करूंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे खोरे
पोरकोटणार जावंक जेजूक साक्षी दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. समाजान जायते तरेचे वायट वस्ता सोरो सिगार ड्रग्स तेच पोरी भुरग्यांचेर ओस्तोऱ्यांचेर जाणट्यांचेर अशोक्तांचेर अत्याचार जाता ते आमी पळयता. ह्या असल्या वायटाचेर सरकारान आपली नदर दवरूंक आनी मनशाचें होक राखूंक तांकां बरें मन मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमचे सोर भोंवतणी नदर मारल्यार जायते वायट आमकां दिसून येता. आमच्या शेजाऱ्यांक वावराचे सुवातेर आमी आसाव आनी भोंवताव थंय. आमकां जाता ते भाशेन आमी मनीसपणाच्या नात्यान दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक आमचो प्रवादीक ताळो उबारून देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आयज देवसुजीच्या लोक सोंपोवन साधनाच्या न्यायसोबेच्या ट्रिब्युनल वावरा खातीर आनी सोमेस्त आमच्या तियात्रिस्त भावा भयणां पासत प्रार्थना तेन्ना आयज मिसा भेटेंत वांटो घेतलेल्या पोंडा आनी सांगे वाराडांतल्या तशेंच दामाव मिसावांतल्या भावा भयणां पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. भो दयाल बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. तुजी कशी जाल्यार तूं शांती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. कितें घालता त्या उंड्यांत. म्हज्या बाबा भयणीने म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भो मोगाल बापा बागिवोन जुझेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर कोणवाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजेबाज या तुझ्या भक्ताच्या मनांक ताजो उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताजी शिकोण आमचें गिन्येन उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोठुया. आमी पोंडो खाताव आनी एकाल्सिंतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टाव. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव. आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोरवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सिम्या आमच्या आदारी गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुन्नो जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक
तुजें पोरजोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. दया करून मागता आकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोन दोन वता आनी सोर काळे तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगता बरोबर सुखान आमकां वांटो दी. आमकां फावो कर शिवस्तच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान चोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तन्नेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कॅथोलीक धर्मांत बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत गावया, जिविताचें उदक, जिविताचो उदक. Ci
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, बागीवोन जुजे वाजाक मान दिवन या आयच्या 8व्या नोवेना दिसाक संतोषान आमी घेतलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझे देवीक जिवीत आमचे भितर वाडून नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीची सोरवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचूशें कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. बसूया. ही संदी घेवन आमी खास करून दिनवासता एपिस्कोपल विकर ऑफ द साउथ रेतूर आनी पदवीगार आमचोच फादर कॅनथ टॅलिस हांकां आनी त्याच बरोबर आमचे मदेगात आसात फादर येसुदास पिलार संस्थेचो वांगडी तांकां, फादर एलेक्स डिसुजा आनी फादर क्रिस्टोफर फर्नांडीस चिचोर्णी इगोजेचे पादेगार आनी पातकूर, तेच भाशेन फादर फ्रांसीस पेरेरा तांकां सगल्या यादनिकांक आमी दिनवासता हे मिसाचे भेटीन वांटो घेतल्या पासत आनी तुमकां समेस्तां बागीवन जुजेबाज आमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमच्यो कांय कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी आमची मिसां हे परी सकाळीं 6, 7:30, 9:15 हे रोमारीचे मीस, कोंकणी भाशेन ही मिसां 4 वाजता हे रोमारीचे मीस, सांजे 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. दोबाजीक परबे दिसा 16 वेळ आमची मिसां हे परी 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता हे मीस आमचेच आर्चबीस आनी आदारी बीस भेटयतले. उपरांत ऑरातोरीच्या कुडांत मीस जातली दोनपारच्या 12 वाजता. सांजे 4 वाजता मीस हांगासर कोंकणी भाशेन आनी 5:30 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. ह्या जाग्या विशीं कांय सवलती कुमसार करूंक आमकां पाद्री आसात हांगासर आसलेल्या लागींच्याच पेंडोलान. ताचे फाटल्यान आनी एक पेंडोल आहा, थंयसर मिसां दिवंक उपकार, मागणी, विनंती, देणगी म्हटल्यार डोनेशन्स दिवंक आमच्यो माद्र भयणी आमकां आदार करतात. आमच्या वर्सावळीचो कॅलेंडर बागयोन जुजेवाजाचो मागण्याचो जेलो ज्या पुस्तकान सगळी मागणी आमी कोत्ता एकाच पुस्तकान घातलेली आसात आनी हेर धर्मीक वस्तू आमकां मेवतात आमच्या स्टॉलांत. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेक लायलोले कांय पोस्टर्स आनी सोविनियर आमकां विक्रेक थंयसर मेवतात. तेच भाशेन फर्स्ट एड सेल, पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी आमकां आमचे सेवेक आसा. सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन जो आमचोच पाद्री भाव फादर फेलिक्स लोबो आमकां बारीकसाणेन आमच्या पोटाची बूक मारपाक आदार कोत्ता, थंयसरूय आमची बूक मारूंक वेचे.
बागेवन जुझेफासाचे रेलिकेचो आनी मुर्तीचो उमो आमी भावार्थान घेता मागता मांडावळ सांबाळूंक अदीक करून जेन्ना मिसाक जायतो लोक जाता तेन्ना मातशी मांडावळ आमी थंयसर सांबाळूंक मागता. नोव्हेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागेवन जुझेफासाची सांतवार आनी ओरातोर सोमेस्तांक उक्ती आसतली. सकाळी 7:30 ती 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ती 7 वाजो पर्यंत. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. सांडलोली वस्त तुमकां मेळ्ळी जाल्यार आमकां तुमी कळोवचें. 2 जाणांच्यो बागाराच्यो सोरपोळ्यो सांडल्यात मेळ्ळ्यो जाल्यार मातश्यो दिवच्यो. आनी कोणाची एक सांडलोली आमकां मेळ्ळ्या ती तपासून कोणाची ती तुमी व्हरची. आमचे वॉलंटियर्स आमकां सांगतात, सुचयतात. अदीक करून आमची मोटरां मोटरसायकली पार्क करपाक आमकां सुवात दाखयतात, तांचें मातशें आमी आयकुया. ह्या पेंडोलान शिस्त सांबाळूंक माणसुगी सांबाळूंक आमचे वॉलंटियर्स आमकां आदार करतात. अदीक करून फुडें बसपाक आमकां सांगतात तेन्ना आमी तांचें आयकूंक जाय. युट्यूबाचेर ही सगळीं मिसां आमकां पळोवपाक मेळटात. आमकां जायतो देस्पेस जाता ह्या खेरीत फेस्ता निमतान नोवेना निमतान अदीक करून पेंडोल आनी फुलांचो खर्च कोणाकूय खोशे मनान दिवपाक दिसता आदार तुमी आमकां दिवचो. पूण ह्या वर्सा खेरीत भाशेन आमी येवजिलां ओरातोरीचो रूम आमी म्हणटा बागेवन जुझेफासाचें पांयचें घर ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ आसा. त्या पासत आमकां दुडवांची गरज आसा आनी तुमच्याच आदाराचेर आमी पातयेता. तर आनी एक पावटी तुमकां समेस्तांक आमच्या पाद्री बाबांक आमी दिनवासता. देव आमचेर बागेवन जुझेफासाचे विनवणेन आपलो आशिर्वाद घालूंक. सगळीं उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बागेवन जुझेफासाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वोगले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका बागेवन जुझेफासान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आग्वाद मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिको मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग. हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुझेफासा आमच्या भावाक.